नमस्कार. विनोद पाटील. तर आयज हो व्हिडिओ काडपाचो मुख्य कारण म्हणजे तुमी सगळ्यांनी आयकलें आसतलें, पळयलें आसतलें. विश्वभर जें आमचें गोंय, आमचें गोवा जें ट्युरिजमा खातीर प्रसिद्ध आसा, तांकां आमच्या गोंयच्या राज्यांतल्या एक धाकटुशे गांवांतले लोक, गांवकरी सगळे आपले गांव वांटोवपा खातीर तांकां दिल्लीच्या जंतर मंतर हांगासर पावचें पडलें. आनी तांकां पावच्यार पडलें कित्याक? थंय तांकां कित्याक वचपाक पडलें? कारण सरकारान तेंचें आजून मेरेन आयकूंक ना. ते कितें करता? फक्त आपलो गांव वांटोवपा खातीर ते थंयसर रात दीस बसून स्ट्रायक करता, आंदोलन करता. धाकटी भुरगीं, माणकुली भुरगीं, जेंचो आतां टायम आसा, काळ आसा स्कुलान वचपाचो, जे धाकटे आमची तेंची आवय आसतली, तेंची आजी आसतली, तेंचो आजो आसतलो, तांकां थंय पावसान थंय स्ट्रायक करचो पडटा, आंदोलन करचें पडटा. ही सगळी पाळी हाडली कोणी? हे सगळें करपा खातीर तांकां लायलें कोणी? आमचो भारत देश हो लोकशाही प्रधान देश आसा. लोकशाही म्हटल्यार कितें? लोकां कडून लोकां साठी असलेलें राज्य म्हणजे लोकशाही. आनी जर हांगासर लोकांक नाका ते डेव्हलपमेंट, हांगासर ते व्हडले मेगा प्रोजेक्ट, रुडा प्रोजेक्ट जर कारापूरच्या गांवकऱ्यांक, लोकांक नाका जाल्यार मागीर सरकार कितें करता? जर लोकांक नाका आसा मागीर तो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करपाचो. लोकांक विश्वासान घेयनासतना, पंचायत बॉडीक विश्वासान घेयनासतना, थंयसरले जे लोक आसात तांकां विश्वासान घेयनासतना तुमी येदो व्हडलो प्रोजेक्ट हाडटात, विचारपूस करिनासतना, मागीर तेचे परिणाम हे भोगचे पडटा. जेन्ना आमी खंयच्याय जे आमचे घर आसात ते आमचे हेड ऑफ द फॅमिली मेंबर आसतलो, तो पयलीं निर्णय घेवपाच्या आदीं कितेंय आसूं ते पयलीं आपल्या फॅमिलीवर डिस्कशन करता. प्रत्येकाचो एक एक विचार विचारता, तो हेचेर विचार कितें आसा, तुजो कितें विचार आसा, हें सगळें विचारता आनी मागीर हेड ऑफ द फॅमिली मेंबर डिसिजन घेता. पूण हांगासर कोणें डिसिजन घेतलो? तुमी जनतेकय विचारूंक ना, ग्रामीण भागातील लोकांक तांकांय विचारूंक ना, आनी तुमी येदो व्हडलो प्रोजेक्ट हाडलो थंयसर. व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडले म्हणल्यार विकास जायना. विकास जाता तो आपले दोंगर, न्हंय, आमची गांवां आसात, जे आमचे न्हंय आसात, जे निसर्ग सौंदर्य आसा ते आमकां धोडोवंक, आमकां एकठांय करपाक जाय. ते आमकां जिती दवरपाक जाय. नाजाल्यार ते हे दोंगर कापून जायना विकास. खरोच विकास करपाक जाय जाल्यार रस्ते सारके करात, वीज सारके करात. आयज पळयता थंय तुमी पयलें आसतलें कित्याक सारकें ना. तो विकास जायो. नाजाल्यार हे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडून विकास जाता अशें ना. अरे धाकट्या भुरग्यांक आमी स्कुलांतल्या वयतना आमी पळयतात जे मॅच्युर्ड आसात ते व्हडले व्हडले मेगा थिएटरांनी वचोन पिक्चर पळयतात. ते पिक्चरान सुद्दां कितें दाखयतात? गांव सारवार करपाक जाय आनी लास्टाक जीत ही कोणाची जाता? त्या गांवकारांचीच जाता. आमी येदे व्हडले आतां प्रत्येक जाण आपआपल्या कामांनी बिजी आसता. प्रत्येक जाणाक आपआपल्या फॅमिलीचें टेन्शन, सगळ्यांक टेन्शन आसता. पूण एकदां त्या कारापूरच्या जनतेचो, ग्रामीण लोकांचो विचार करपाक जाय. आयज ते आपलें घरदार सोडून त्या आंदोलनाक बसला. दिल्ली वयतात, TCP कडेन वयतात. कित्या खातीर? आपलो गांव वाचोवपा खातीर. सो आयज 100राकून चड दीस जाले सरकार हें आयकना. आनी ते आयकना तेका लागून आमचो जो बाबा आसा ताका आत्मदहन करपाची पाळी येयल्ली आसा. आयकपाचें कोणाक? कोणाक घालपाची साद? हे जेन्ना प्रश्न निर्माण जाता तेन्ना एक ना एक पाऊल फुडें घेवचें पडटा. आमच्या बाबान हें जें पाऊल घेतलां तें खूब खूब कोणाक घेवं येवचें ना पावल तें. आत्मदहन करपाचो हक्क कोणाकच दिवना. आपल्या स्वताहून आपले उजो घालपाचो नाल्यार की आपलें शरीर त्यागपाचो ह्यो हक्क कोणाकूच ना. पण ही परिस्थिती जी हाडल्या सरकारान आमच्या कारापूरच्या जनतेच्या लोकांचें आयकना, त्या खातीर इतलें धाडस करप ही सादी गोश्ट न्हू. पूण तेंचो घेतलेलो जो निर्णय आसा ते सादू आसात, तांकां सगळें बरें वायट खबर आसात. पूण तेंच्या निर्णयांक हांव खूब
दुःख जाता असलो निर्णय त्यांनी घेतला. हांव गोंयच्या न्हू सगळ्या जनतेक न्हू अख्ख्या विश्वान जितले लोक आसा तेंची नजर फक्त गोंया कडेन आसा, गोंयान कितें चलता तेचेर आसा. गोंयांतलें सरकार कितें करतलें, गोंयचो जनतेचो गोंयची जनता आसा ती कितली सपोर्ट करतली हेचेर सगळ्यांचें लक्ष आसा. आनी हे जे तुमी त्रास करता आमच्या गोंयच्या जनतेक, हे त्रास इतले त्रास कोणीच करूं ना. जे आपल्या फॅमिलींतलो जर कोणी 2 दीस जर घरा येवंक ना, एक दीस घरा येवंक ना, ताका आमी रात दीस तेच्या फाटल्यान लागता, खंय आसा, फोन करता, हें करता. आनी हांगासर इतले 100 चड दीस जाले जाल्यार सरकार जे आसा तेंची दखल घेयना. सो सगळ्यांक हांव एकूच मागता, सगळी जी आमची गोंयची जनता आसा ती प्रत्येक जण आपापल्या कामा खातीर भायर गेल्ले आसात. खंय खंय UK आसतले, खंय खंय दिल्लीच्या भायर आसतले, नाल्यार खंय तरी आपल्या कामा खातीर भायर आसतले, गोंयच्या भायर आसतले. हेंच्यांनी सगळ्यांनी हेचेर मातसो विचार करपाक जाय आनी कारापूरच्या जनतेक प्रत्येकान फाटीं दिवपाक जाय, प्रत्येकान पाठिंबो दिवपाक जाय. तो भुरगो आसना, तो स्कूल आसना, कॉलेजीक वयता ती भुरगीं आसना, जो आपल्या फॅमिली खातीर दीस रात काम करपी तो आसना, सगळ्यांनी हांगासर जी जनता आसा, कारापूरची जनता हांकां सपोर्ट करपाक जाय. आनी तो सपोर्ट आमी दितलेच हें हांव आशा बाळगता. आनी सरकारान हेचेर बेगिनात बेगीन निर्णय घेवपाचो आनी कारापूरच्या जनतेक इतले जे त्रास दिलात, इतले तांकां आपल्या फॅमिली पासून दूर दवरला हे आंदोलना खातीर, ते बेगिनात बेगीन संपोवचे. आनी आमच्या बाबान जे निर्णय घेतला तोय निर्णय तांचो हांगासर करून पावना निर्णय तो बरे भाशेन ते आमच्या वांगडा सदांच आमचें गोंय राखपा खातीर, गोंयचें सौंदर्य राखपा खातीर, गोंयचे जनतेचो तुमचो आमकां असोच पाठिंबो जाय. त्या खातीर तुमी आमच्या मदीं जाय हें आमचे बाबा कडेन मागता हांव. आनी तेंचो हो निर्णय आसा तो तेंच्यांनी विचारपूर्वक केल्लो आसतलो, पूण सरकारान बेगिनात बेगीन कारापूरच्या जनतेक हो न्याय दिवपाचो आसा, इतलेंच हांव मागता. थँक्यू.